मागीर म्हणपाक जायना आपल्याच्यान जायना म्हूण. तुका सांगू तरी पळय, तू सांगता ते करया सांग. ह्या घरान फक्त म्हजीच मर्ज चलपाक जाय. इतलेंच ह्या घरान मगो फकत तुझी मर्जीच चलतली. अरे उलयला तोंड फोडले मदीं उलोवपाक तरी दी मरे म्हाका. बोला राणी सरकार आत्ता हुकूम सर कितें जालें तें सांग. हांव चिंततालें हांव ह्या घरान एकटेंच पडलां आनी तशें बी म्हाज्या मम्मीन आमचें लग्न एक्सेप्ट केलांच न्ही रे. तिका तिचे चलयेचें लग्न पळोवपाक मेळूंक ना. तेका लागून थोडे दीस तरी तिका हांगा येवन रावनी म्हाज्या वांगडा. म्हाकाय बरें दिसतलें न्ही रे. हांव वयतलें. अगो म्हाका दिसलें तूं चंद्र बी हाडपाक सांगता दिसता. मम्मीकूच हाडपाचें म्हाका. आतां वचो वयता आतां वचो. तूं म्हणटलो रे आतां हाडया पूण तुवें तिका विचारलें ती आयकपाक ना न्ही रे. म्हाका दिसता म्हाका तिचे पांय धरचे पडटले मम्मीक हांगा हाडटा म्हूण सांगपाक. ती म्हटल्यार कोण गो शुभ्रा?